सगळ्या पळोव्यांक आमच्या ह्या दूरदर्शनाच्या खास कार्यावळीन मायेमोगाचो येवकार. आयज मेरेन गोंयच्या शैक्षणीक मळाचेर उदरगत जावची म्हणून बऱ्याच लोकांनी आपलें योगदान दिलें. तशेंच आजुनूय बी ते यत्न चालू आसात. त्याच प्रमाण निस्वार्थपणे निरपेक्षपणे आजूय बी एक अशें व्यक्तिमत्व आमचे बरोबर आसा जें गोंयच्या शैक्षणीक मळाचेर उदरगत जावची म्हणून आपलें योगदान आजुनूय बी दिता. ते एक शिक्षक, एक लेखक, एक नाटककार, एक उत्तम पैकी वक्ते, तशेंच एक बरे गुरु आनी एक शिक्षण तज्ञ म्हणून तांचे गोंयांत आज नांव जावन आसा. तर तांकां 2017 सालांत जायंट्स इंटरनॅशनल हांचो तांच्या शैक्षणीक मळावेल्या योगदाना खातीर पुरस्कार फावो जाला. तशेंच दिल्ली साहित्य अकादमीचो 2018 सालांत तांकां कोंकणी अनुवाद पुरस्कारूय बी फावो जाला. काही वेगवेगळ्या भाशांतल्या पुस्तकांचे तांणी कोंकणीन अणकारूय बी केला. तर अशें गोंयच्या शैक्षणीक स्तरावेले एक व्हड नांव श्री नारायण भास्कर देसाय सर आज आमच्या बरोबर आसात. सर, तुमचें स्वागत आसा आमच्या ह्या खास कार्यावळीत. सर, आज गोंयच्या शैक्षणीक मळाचेर तुमचें नांव एक व्हडा प्रमाणांत जावन आसा आनी एक बरें शिक्षण तज्ञ, एक शिक्षणाचें योग्य नियोजन करपी एक शिक्षक, एक शिस्तप्रिय आनी तत्वनिश्ठ एक शिक्षक अशें नांव तुमचें आसा. तर तुमकां शिक्षण क्षेत्रानूच आपूण करियर करचें किंवा एक शिक्षकूच जावचें अशें केन्ना दिसलें आनी तें कित्याक दिसलें? बरो प्रश्न आसा. कारण एक तर शिक्षक जावप हें म्हाका शिक्षक जावपाचें आसा अशें दिसपाचो काळ खंयचो हें तशें सांगप कठीण. पूण जाल्यारूय हांव एक गजाल सांगन की हांव विद्यार्थी आसतना अशे तरेचो शिक्षणांत काम करपाचो प्रयोग म्हजो चालू जाल्लो अशें म्हणू येता. तेन्ना हिंदी भाशेच्यो प्रचार परिक्षा आसताल्यो आनी हांव त्यो परिक्षा दितालो आनी म्हजे फाटल्यान किंवा हांवें दिल्ल्यो परिक्षा जे भुरगे दिवंक सोदताले तांचे खातीर मार्गदर्शनाची सोय नाशिल्ली. त्या खातीर एक साधारण 4-5 किलोमिटर चलत वचून वर्ग घेवप अशे तरेचे काम हांव 8वेंत 9वेंत आसतना करतालो. म्हणटकच ते दृश्टीन म्हाका दिसता की म्हाका खंय तरी तें आशिल्लें की हांवें म्हाका शिक्षक जावपाचें आसा. आतां ताजे फाटल्यान प्रेरणा कोणाची आशिल्ली हें निश्चीत अशें सांगूंक येवचें ना. पूण जाल्यारूय जे शिक्षक पळयले सामके भुरगेपणा पसून आनी तेन्ना शाळा चलप, शाळा चलोवप ह्यो गजाली तश्यो, कारण सरकारी मदत ही नंतर आयली. पूण पयलीं पुर्तुगेजाच्या तेंपार लोक शाळा चलयताले आनी त्या वेळार हांव खूब ल्हान. पूण जाल्यारूय हांव शाळेंत वचून बसतालो म्हजे भयणी बरोबर म्हणा किंवां भावा बरोबर शाळेंत वतालो आनी त्या शिक्षकांचें आसूं येता किंवां म्हाका जे शिक्षक शिकयताले ते फक्त शिक्षक नाशिल्ले, तांचे कडल्यान प्रेरणा मेळिल्ली आसूं येता. पूण एक गजाल खरी की म्हजे भितर जें कितें आसा तें शिक्षक म्हणून व्यक्त करपाची किंवां व्यक्त जावपाची शक्यता म्हाका चड दिसताली अशें म्हाका दिसता. म्हणजे म्हाका बरोवपाक आवडटा, म्हाका वाचपाक आवडटा, म्हाका उलोवपाक आवडटा, म्हाका म्हणजे तरणाट्यां कडेन चड लागीं येवपाक आवडटा. म्हणटकच कदाचीत अशें जावं येता की भुरग्यां मदीं मिसळप, भुरग्यां मदीं रमप हो एक गूण आनी म्हाका व्यक्त जावपाचें बरें साधन म्हणून भोवतेक हांवें शिक्षण हें निवडलें जावंक जाय मळ. म्हणजे आतां मजा अशी आसा की हांव 16व्या वर्सार खंयचे तरी शाळेंत गेलो जायरात पळोवन. ती अशी दोंगराच्या माथ्यार शाळा आशिल्ली, एक मिशनरी शाळा, आनी तांकां हिंदीचो टिचर जाय आशिल्लो. आनी म्हजे कडेन तेन्ना म्हणजे हांव SSC आशिल्लो आनी कोवीद जाल्लो, हिंदीची कोवीद, म्हणटकूच तितलें शिक्षक जावपाक पुरो आशिल्लें. हांव तो दोंगर चडून वयर वचून भर पावसांत तांचे दार वाजयलें आनी विचारलें की तुमकां शिक्षक जाय? हांव येदसो म्हाका पळयतकूच थंय जी कोण आयली सिस्टर, तिणें विचारलें तुजीं वर्सां कितलीं? हांव म्हणलें 16 वर्सां. आं, तुका शिक्षक जावपाक टिचर जावपाक मेळचें ना, 18 वर्सां जाय. म्हळ्यार म्हजी शिक्षक जावपाची जी उमळशीक आसा ही फक्त कशी जाल्ली हें सांगपा खातीरूच हांवें हें सांगलां. म्हणटकच ताजे नंतर म्हाका शिक्षक जावपांत आनंद मेळ्ळो आनी बरोबर 18व्या वर्सार हांव शिक्षक म्हणून रुजू जालो आनी
ताजे नंतर 2 वर्सांनी म्हाका शिक्षणीक मळा वयल्यान भायर सरचें पडलें. कारण हांव जे शाळेंत कामाक लागलो, शाळा बरी, शाळा चलोवपी बरें, सगळें वातावरण बरें, पूण तेन्नाच नेमकें 10+2+3 हो नवो जो रचणूक आशिल्ली शिक्षणाची शाळेच्या, ती आयिल्ल्यान एक वर्ग कमी जालो, म्हणटकच 1.5 शिक्षक कमी करपाचो. म्हाका सांगलें आतां तुका सोडचें पडटलें, आनी म्हाका त्या वेळार 1975 ह्या वर्सा शिक्षणीक म्हण शिक्षक म्हूण सोडचें पडलें. हो जो प्रवास आसा, पूण म्हज्या मनांत शिक्षक आशिल्लो. हांव ताजे नंतर समाजांत लोकां कडेन उलयतालो, शाळांनी वतालो, विद्यार्थ्यां कडेन संबंद दवरतालो, शिक्षकां कडेन संबंद दवरतालो. ह्या अर्थान म्हाका दिसता म्हज्यांतलो शिक्षक हो सतत जागो आशिल्लो, आनी समाजांत जगपाक, समाजा बरोबर वाडपाक, बदलतो समाज कळपाक आनी तो घडपाक शिक्षक म्हत्वाचो, अशी एक म्हजी मनापसून म्हाका दिसता म्हजो विश्वास आशिल्लो. आनी ताका लागून हांव मागीर सुद्दां परत मदीं कांय काळ गेल्या नंतर परत फुडली संद घेवन हांव शिक्षणांत आयलो. म्हणटकच म्हाका दिसता की शिक्षक जालो हो अपघातान न्ही, थरोवन जालो. शिक्षक जालो तो मेळ्ळी सर्वीस म्हणून धरली अशें न्ही, तर थरोवन शिक्षक जालो आनी प्रशासन, बँकींग वा वेगळ्या वेगळ्या वेवसायांनी संदी आसतनाय बी हांव शिक्षणांत रावलो, थरोवन रावलो. सर, आज आमी बरेच कडेन पळयतात की स्कुलान आसूं, हायर सेकेंडरीन आसूं किंवां कॉलेजीन आसूं, एक प्रमोशन मेळपा खातीर किंवां जॉब परमनंट जावचो म्हणून कांय जाण, कांय शिक्षक जे आसा, कांय अपवादूय आसा ताका, पूण कांय जाण त्या खातीर नॅट सॅट एग्जाम दितात किंवां PhD करतात. तुमी बी PhD केल्ली, तेन्ना तुमी म्हाका दिसता आंगले हायर सेकेंडरीन एज अ प्रिंसिपल म्हणून काम करताले, आनी तुमी तेन्ना 50 वर्सांचे म्हणजे त्या वयाचेर तुमी PhD करपाक तुमी एप्रोच जाले, तर तुमकां त्या वयाचेर PhD करीन अशें कित्याक दिसलें? आनी एक असो एक गैरसमज आसा की नारायण देसाय सरान कोंकणी भाशेचेर PhD केल्या, तर त्या तुमच्या विशया बद्दलूय आमकां थोडें जाणून घेवपाक आवडटलें. आतां PhD विशय आयला म्हणून सांगता की म्हाका म्हज्या कामा खातीर PhD गरज नाशिल्ली, कारण हांव हायर सेकेंडरी स्कूल लेवलचेर शिकयतालो. ताजे पयलीं हांवें एकूणच म्हजें शिक्षण शाळेच्या शिक्षणा नंतरचें कॉलेज शिक्षण, युनिवर्सिटी शिक्षण हें नोकरे बरोबर जालां. म्हणटकच नोकरे बरोबर तें शिक्षण जातना सतत एक दिसतालें की म्हाका जाय तितलो वेळ शिक्षणाक दिवपाक मेळना, जाय तशी तयारी करपाक मेळना, म्हणटकच म्हजें शिक्षण अर्धकच्चें जाता काय कितें. आनी तें तपासपा खातीर, हांवें स्वताकूच तपासपा खातीर पयलो जो प्रयत्न केलो तो म्हणजे म्हजें ग्रॅज्युएशन जाल्या नंतर हांवें सिव्हील सर्विसेस एग्जामिनेशन किंवां UPSC, जाका सगळे लोक IAS म्हणून वळखतात, ती परिक्षा दिवपाचो प्रयत्न केलो म्हजे तयारेचे. तेन्ना लक्षांत आयलें की हें फक्त ग्रॅज्युएट जावन चलचें ना, हाजे खातीर पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाची गरज आसा. बँकेंत नोकरी करतना हांवें 30 कौसगांव सारक्या जाग्या वयल्यान पणजे रेग्युलर स्टुडंट म्हणून वचून, तेन्ना मुंबय विद्यापीठाचें पोस्ट ग्रॅज्युएट सेंटर आशिल्लें, पदव्युत्तर अभ्यास केंद्र सुशिला बिल्डिंगेंत, थंय वचप, थंय क्लास अटेंड करप, MA आनी IAS अभ्यास ही दोनूय हांवें बरोबर केली. ही गजाल सादारण 1983 पर्यंत, 1983 म्हजी पयली MA जाली. आनी ताजे नंतर हांव परत शिक्षणांत आयलो वेळ काडिनासतना. म्हणजे हांवें IAS इंटरव्यूक वचचे पयलीं म्हजी 3 महिन्यांची नोटीस दिल्ली बँकेच्या नोकरेची, आनी मागीर हांव आयलो. परत कॉलेजींत म्हाका हांगाच्यो कॉलेजी, तूं कॉलेजींत शिकोवपाक यो अशे तरेची एक सुचोवणी आसताली. आनी म्हज्या लक्षांत अशें आयलें की प्रत्येक वेळार हांव कॉलेजीक इंटरव्यू दिवपाक वतां आनी कितें तरी तांत्रीक अडचणी येता, त्यो सगळ्यो तांत्रीक अडचणी हांवें पुराय केल्यो. पूण एक गजाल तितल्या भितर म्हाका कळ्ळी की तें करून सादारण 1985 युनिवर्सिटी आयलें. 1992 पर्यंत हांवें ते प्रयत्न केले वेगळ्या वेगळ्या कॉलेजींनी, किंवां 2 कॉलेजींनी म्हाका आपयलो, त्या दोनूय कॉलेजींनी म्हजी निवड जाली ना, आनी ताका तांत्रीक कारणां आशिल्लीं. आतां तीं तांत्रीक कारणां तातूंतल्यान हांव भायर सरलों. पूण जेन्ना हांव कॉलेजींत गेलों
म्हजी निवड जाली कॉलेजींत तेन्ना पर्यंत रिजर्वेशनचो प्रोसेस सुरू जाल्लो आनी त्या रिजर्वेशनाक लागून हांवें दर वर्साच्या कॉन्ट्रॅक्टाचेर रावप अशी एक परिस्थिती आशिल्ली. आनी म्हजो अनुभव जो हायर सेकेंडरींतलो आशिल्लो ताजे वयल्यान म्हाका दिसतालें की हायर सेकेंडरींतूच काम करपाक चड संद आसा, कारण ती 2 वर्सां खूब म्हत्वाची प्रत्येकाचे जिणेंतली. पूण म्हजें शिकप थांबलें ना आनी ताका लागून वेळगे हायर सेकेंडरींत आसतना हांवें दुसरी एम ए केली आनी परत जेन्ना माशी हायर सेकेंडरींत गेलो तेन्ना पी एच डी केली. ही पी एच डी खंयच्या तरी थळाव्या संदर्भांत आसची, ती केवळ थिओरेटिकल आसची न्ही असो म्हजो प्रयत्न आशिल्लो. आनी ते दृश्टीन हांव कोंकणींत बरयतालो, कोंकणी वाचतालो, कोंकणींतल्यान खुबश्यो गजाली साहित्याच्यो हांव करतालो. म्हणटकच म्हजो ओढो त्या विशया कडेन आशिल्लो की कोंकणीच्या संदर्भांत गोंय हें कोंकणी हे भाशेक लागून राज्य जालें जाल्यार कोंकणीच्या संदर्भांत काम करचें अशें म्हाका दिसतालें. पूण एक गजाल जाली ती अशी की म्हज्या गायडान सांगलें की भाशेचेर किंवां भाशेच्या राजकारणाचेर खूब अभ्यास जाला, खूब संशोधन जालां, तूं करतलो जाल्यार वेगळें कितें तरी कर. आनी तेन्ना गोंयच्या कोंकणी भाशेची जी खाशेलपण आसा की ती 5 लिपींनी बरयतात, ती 4 राज्यांनी चलता, म्हणटकच कोंकणी भाशेचें राज्य जालां तें आनी कोंकणीक मान्यताय मेळ्ळ्या, ती देवनागरी लिपींत बरयल्ली म्हणून मेळ्ळ्या, जाल्यार हें लिपीचें कितें आसा असो विशय हांवें घेतलो. आनी म्हजो संशोधनाचो विशय, अभ्यासाचो विशय लिपीचें राजकारण कोंकणीच्या संदर्भांत असो आशिल्लो. आतां राजकारण जेन्ना म्हणटा तेन्ना तातूंत सत्ता येता आनी सत्ता मेळोवपा खातीर जें जें वापरप जाता, तातूंत धर्म येता, तातूंत जात येता, तातूंत प्रदेश येता, तातूंत भास येता, तातूंत संस्कृताय येता, तातूंत समाज येता, ह्यो सगळ्यो गजाली आनी त्यांचो अभ्यास अशे तरेचो हो कोंकणीच्या संदर्भांत लिपी हो विशय घेवन सत्तेच्या संदर्भांत जाल्लो हो अभ्यास आसा. ताका पॉलिटिकल इकॉनॉमीचो संदर्भ आसा. म्हणटकच म्हजो जो अभ्यास आसा तो कोंकणीचेर म्हणटना कोंकणी साहित्याचेर न्ही तर कोंकणी भास हाचेर तो अभ्यास आसा. सर, तुमी तुमच्या आयुश्यान तुमच्या कारकिर्दीन बरोच खडतर तुमी प्रवास केला. तुमी एक तेन्ना ट्रेन्ड शिक्षक किंवा ट्रेन्ड प्रोफेसर हो तुमचे कडेन टॅग नाशिल्लो, त्या कारणान तुमकां बरेच प्रसंगान तुमकां तोंड दिवचें पडलां. पर आज जो सिलेक्शन क्रायटेरिया आसा स्कुलान, हायर सेकेंडरीन, कॉलेजीन, तांकां ट्रेन्ड हो एक प्रोफेसर किंवा ट्रेन्ड टिचर जाय पडटा. तर तुमी ह्या सगळ्या कडेन कशें पळयतात? तुमच्या कोतान तुमकां कितें दिसता की ट्रेन्ड आसचो प्रोफेसर किंवा टिचर काय तो केपेबल आसचो? आतां शिक्षक जावप हें म्हणजे शिक्षणाच्या मळार येतलो जाल्यार ताजे खातीर ज्यो गरजो जाय, ज्यो गरजो आसतात, ज्यो क्षमतायो जाय, ज्यो जीं कसबां जाय, हें सगळें तपासपाची एक यंत्रणा आसप गरजेची. म्हजे बाबतींत अशें जालां म्हणजे म्हजो प्रवास हो वेगळे तरेन इतल्याच खातीर जाला की हांव ज्या काळांत वाडलां तो काळूच तसो आशिल्लो की नव्यो शाळा सुरू जाताल्यो तेन्ना हांव मुळावें शिक्षण घेतलां. हांव जे शाळेंत शिकतालो ते शाळेंत हांव एक एक यत्ता शिकता तसो तसो ते शाळेंतले वर्ग फुडें वताले. म्हणटकच म्हजें वाडप हें सगळें तशेंच जालां आनी तें फुडेंय तशेंच जालां की म्हणजे शिक्षक जालो पूण हें 10+2+3 आयलें आनी हांव शिक्षणांतल्यान भायर सरलो, भायर सरचें पडलें. मागीर युनिवर्सिटी आयली तेन्ना परत हांव जर युनिवर्सिटींत शिक्षक किंवां कॉलेजांत शिक्षक जातलो जाल्यार थंय परत क्वॉलिफिकेशनचो प्रश्न आयलो. अशें प्रत्येक बाबतींत जालां. म्हणटकच ट्रेनींग, क्वॉलिफिकेशन आनी प्रोफेशन ह्यो तिनूय गजाली गरजेच्यो. प्रोफेशनांत ह्यो दोनूय गजाली गरजेच्यो. तुमचे कडेन क्वॉलिफिकेशन जाय, एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन किंवां शिक्षणीक पात्रताय, आनी तुमचे कडेन प्रशिक्षणूय जाय. पूण तें प्रशिक्षण हें जशें बाकीचें शिक्षण चलता तशे तरेन फक्त पुस्तकी प्रशिक्षण, मार्कांचें मार्कां खातीरचें प्रशिक्षण चलना. मुळांत तुमचे भितर तें आसचें पडटा. तें नासल्यार तुमकां मेळिल्ले मार्क आनी तुमकां मेळिल्ली ग्रेड आनी ह्यो ज्यो सगळ्यो गजाली आसा ह्यो कागदा वयल्यो जातात. म्हणटकच म्हाका अशें दिसता की ट्रेनींग जायच, पूण तें ट्रेनींग
जशें शिक्षक जावपाक पयलीं आसता ताजे परस चड तें शिक्षण जातकूच जाय. कारण जेन्ना तुमी शिक्षक जातात तेन्ना तुमकां प्रत्यक्षांत जे प्रस्न येतात ते सोडोवपा खातीरचें शिक्षण जाय. आमच्या दुर्दैवान गोंयांत इन सर्वीस ट्रेनींग ह्याचें नाटक जाता. आमचे कडेन खरें सेवांतर्गत प्रशिक्षण म्हणटात तें जायना आनी हाका लागून हाजो परिणाम असो जाला की धोरणां येतात, नेम येतात, कायदे येतात आनी त्या प्रमाण प्रत्यक्षांत गजाली घडनात. म्हणून ट्रेनींग जाय, पूण त्या ट्रेनिंगांत भितर कितें तरी सत्व आसूंक जाय, त्या ट्रेनिंगांत भितर ती शक्ती आसूंक जाय की तुमची शिक्षण वेवस्था चलपा खातीर जें गरजेचें दिसता तें त्या ट्रेनिंगांतल्यान मेळूंक जाय. ट्रेनिंग ही भोगावळ जावंक जायना. म्हणजे हांव खूब फावटी शिक्षकांक सांगतां ते सगळे जाण म्हजे परस चड क्वॉलिफायड, कारण तांचे कडेन शिक्षणशास्त्रांतली डिग्री आसा किंवां अध्यापन शास्त्रांतली डिग्री आसा, म्हजे कडेन ती ना. पूण म्हाका ताचें दुख्ख ना. शिक्षक म्हणून आज ज्या विद्यार्थ्यां बरोबर हांवें काम केलें तांकां जर खंय जाणवलें की ना सराचें तें सारकें जायनाशिल्लें, सरान आमकां तशें जाय तशें शिकयलें ना, अशें जर तांकां दिसता जाल्यार तो म्हजो पराभव. म्हणटकूच ट्रेनींग नासून कितें तरी नुकसान जाता अशें 100% सांगूंक येना. आनी त्याच बरोबर ट्रेनींग आशिल्ले 100% शिक्षक आसतात हेंय खरें. म्हणटकूच शिक्षक म्हणून तुमचे भितर कितें तरी आसचें पडटलें जें ट्रेनिंगांतल्यान तयार जाता आनी त्याच्या आधाराचेर तुमी शिक्षक म्हणून फुलतात. सर खरें म्हणजे बरेंच उलयन दिसता, पूण वेळेचें बंधन आशिल्ल्या कारणान एक निमणो प्रश्न तुमकां हांव विचारतां, निमणो पूण अत्यंत म्हत्वाचो असो, की आज तुमी गोमंतक बाल शिक्षण परिशदेचे अध्यक्ष म्हणून कार्यरत आसात, तुमची बालक नीती नांवाची त्रय मासिकाय बी येतात, म्हणजे भुरग्याची जाणारी एक विशिश्ट वयांतली ती वाड मेंदूची ताच्या आनी ताच्या मेंदूचेर किंवा ताचेर त्या वयांत कितें संस्कार जावचे, कितें किंवा त्या वयांत ताका कितें शिक्षण दिवचें हें तातूंतल्यान एक लोकांच्या लक्षांत येता सादारणपणे. पूण आज फिनलँड हंगेरी सारक्या देशांत बालक शिक्षणाचेर म्हणजे बाल शिक्षणाचेर एक वेगळो निधी सरकार दिता तशें हांगा आमच्या देशांत तशें दिसना. तर तुमी ह्या सगळ्या कडेन कशें पळयतात एक शिक्षक म्हणून, आनी एक शिक्षक आनी एक पालक हांची भुमिका किंवां हांचो वांटो ह्या सगळ्या कडेन कितें आसचो ह्या सगळ्यांनी अशें तुमकां दिसता? खरें तर ह्या प्रश्नाचेर कितलेशेच आंगांनी उलो येता आनी कितलेशेच उलो येता. कारण एक भाग असो आसा की शिक्षक म्हणून जेन्ना हांव सगळे शिक्षण वेवस्थे कडेन पळयतां, खास करून आतां जो आयचो संदर्भ आसा नव्या शिक्षणीक धोरणाचो, ह्या नव्या शिक्षणीक धोरणान आमकां पयले खेप सांगलें की तुमी 3 वर्सां ते 8 वर्सां हो जो वयोगट आसा हाजे कडेन लक्ष दियात, जें आमी फाटलीं 15 वर्सां बाल शिक्षण परिशदेंतल्यान सांगताले. आतां हांव हायर सेकेंडरीच्या पांवड्यार शिकयतना म्हाका बाल शिक्षणा कडेन कित्याक येवचें अशें दिसलें, 3 वर्सांच्या 4 वर्सांच्या 5 वर्सांच्या शिक्षणा कडेन कित्याक येवचें अशें दिसलें, कारण जे फुडले प्रस्न आसात जे म्हाका त्या पांवड्याचेर दिसले त्यांचे मूळ सोदीत सोदीत हांव बाल शिक्षणा कडेन पावलो. म्हणटकच बाल शिक्षणा कडेन आमी इतलें दुर्लक्ष केलां की 3 ते 8 हे पिरायेचो जो गट आसा ताजे शिकप कशें जाता, मेंदू आधारीत शिक्षण म्हणजे कितें, मेंदूची शिकपाची पद्दत कितें, थंय भास खंयची येवची, थंय कृती कश्यो जावच्यो, भुरग्याक बसोवन शिकोवप काय भुरगें खेळटा खेळटा शिकता, ह्यो सगळ्यो गजाली म्हत्वाच्यो. शिकपाचो अवयव जो मेंदू तोच तयार करिनासतना किंवां तो तयार जावपाक आडोवन आमी शिक्षण करतात म्हणटकच हें पालकांक कळना. म्हणून आमी सरकाराक सांगलें की 2 गजाली जावपाची गरज आसा. एक बालशिक्षण 3 ते 8 वर्सां हाजे खातीर एक स्वायत्त अशे तरेचें मंडळ तयार करात, आनी दुसरें भुरग्याक ह्या शिक्षण प्रक्रियेच्या हातूंत हाडटना ता प्रत्येक पालकाक भुरगें शिकता कशें हाजी शास्त्रीय माहिती, म्हणजेच मेंदून शिक्षण जाता कशें आनी ताचे खातीर कितें करचें पडटा
ही माहिती प्रत्येक पालकाक दिवपा खातीर गोंय राज्यभर कार्यशाळा घेयात. ते कार्यशाळेचे प्रमाणपत्र घेऊन तो शिक्षक शाळेत वतलो आपल्या भुरग्याक प्रवेश घेऊपाक. असे करात असे सुद्धा आम्ही सांगून झाला. आज ते घडतना दिसना. आणि पालक जर जागृत जावचे ना, आज सगळ्या पावण्या वयले शिक्षक जर विचार करचे ना की सकयल्या पावण्यार कितें चल्लां, थंय हांवें कितें तरी करूंक जाय, थंय ते बुन्यादीक हांवें हात घालूंक जाय, जर हांव थंय कांयच गुंतवणूक करचो ना म्हज्या वेळाची, म्हज्या बुद्धीची, म्हज्या ज्ञानाची, जाल्यार म्हाका जाय तशें भुरग्यां फुडें मेळचें ना. हो विचार प्रत्येक शिक्षकान करूंक जाय. म्हजें तर म्हणणें आसा की विद्यापीठ स्तराचेर बाल शिक्षणाचो विचार जावपाक जाय, जो सबंद जगभर जाता. आमचे कडेन कितें जाता? आमचे कडेन कांयच जायना. आमचे कडेन कोणाच्यानूय उठून भुरगीं पुंजोवन अशे तरेची केजी नर्सरी हें सगळें सुरू करूं येता. जांकां स्वताक चड शिक्षण घेवप जमलेलें ना, जीं शिक्षणांत ड्रॉप आवट जाल्यांत, अशे लोक केजी आनी नर्सरी चलयतात. हे भुरग्यांचें नुकसान करतात. म्हणटकच हाजे कडेन सरकारान लक्ष दिवपाक जाय. सरकार लक्ष दिना अजुनूय बी. आजूय नवें शिक्षणीक धोरण आयलें, नवें शिक्षणीक धोरण लागू करतले म्हणटात, पूण जें करूंक जाय तें करिनात. म्हाका दिसता पालक, शिक्षक, संस्था चालक, आमचे लोकप्रतिनिधी, आमच्यो पंचायती ह्यांनी सगळ्यांनी विचार करूंक जाय. पंचायतींत ग्राम शिक्षण समिती आसता. आमचे कडेन स्कूल कॉम्प्लेक्स आनी सुपर कॉम्प्लेक्स नांवाची पद्दत आसा. शाळांच्या चोंब्यांची, पुंजुल्यांची, हे लोक ह्या शिक्षणा कडेन कित्याक पळयनात? कारण इतलीं वर्सां तें तांचे कडेन नाशिल्लें. तें बायलां आनी भुरग्यांच्या खात्या कडेन आशिल्लें. 3 ते 6 ह्या वर्सांतलें शिक्षण. आतां बुन्यादी शिक्षण असो एक नवो पावंडो तयार करून सरकारान नव्या शिक्षणीक धोरणांत हें हाडलां की शिक्षण खात्या खाला तें येवपाक जाय 3 ते 8 हें वर्स. आनी ह्या खातीर म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी आतां ती बुन्याद सारकी करपाची गरज आसा. कारण तुमची बुन्यादूच सारकी नासतना शिक्षण फक्त प्रश्न तयार करूं शकतले, शिक्षण जाप दिवंक शकचें ना. जिणेंत तयार जावपा खातीर शिक्षण, लर्नींग फॉर लायफ, लायफ लाँग एज्युकेशन, ह्यो गजाली जर शिक्षकाक पटल्यो ना. म्हाका इतलेंच दिसता की हांव 50व्या वर्सा पर्यंत हे शिक्षण वेवस्थेंतल्यान शिकत रावलो, कारण म्हजो लायफ लाँग लर्नींगचेर विश्वास आसा. असो प्रत्येक शिक्षकाचो आसूंक जाय. तो पालकाक पटोवन दिवपाची जबाबदारी शिक्षकाची आसूंक जाय. आनी हे वेवस्थेन पालक आनी शिक्षकांक सतत संघटीत जावपाक, एकठांय येवपाक, विचार करपाक, आपली मतां मांडपाक संधी आनी व्यासपीठां तयार करून दिवपाक जाय. हें सरकाराचें काम आसा. जाल्यार आमकां शिक्षणांत बदल दिसतलो, तो जावचो असो म्हजो आजूय आग्रह आसा. ताजे खातीर आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करचे अशें म्हाका दिसता. शिक्षक म्हणून म्हजे दृश्टीन जर बाल शिक्षण सारखें जालें, जाका आज पायाभूत किंवां बुन्यादी शिक्षण म्हणटात, तो पावंडो सारको जालो, जाल्यार आमचे शिक्षणाचो जो येदो व्हडलो आमी सगळो व्याप करतात ताका अर्थ येतलो. ना जाल्यार शिकप कळनाशिल्ले भुरगे शिकत रावतले, शिक्षक शिकयत रावतले, प्रत्यक्षांत तातूंतल्यान व्हडलेंशें कांय मेळपाचें ना अशी म्हजी समजूत आसा. सर, आज बऱ्योच गजाली तुमचे कडल्यान जाणून घेवपाक मेळ्यो. आनी मुख्य म्हणजे खंयच्याय क्षेत्रांत किंवा शिक्षणाच्या जावं ते खंयच्याय क्षेत्रांत कोणीय जर येवपाचो आसत जाल्यार म्हज्या पिढयेचो आसूं, तो फाटल्या पिढयेचो आसूं, किंवा कोणीय मनीस आसूं, तो मनीस त्या क्षेत्रांत येतना ताणें ताजें सर्वस्व अर्पण करपाची ताजी तयारी आसूं जाय, हें आमकां आज लक्षांत आयलें. आनी सर, तुमकां तुमच्या भविश्या खातीर हांव तुमकां देवा लागीं बरें यश हांव आवडेतां. आनी तुमकां बरें आयुश्य आनी बरें आरोग्य देवान दिवचें अशें देवा लागीं मागता. आनी हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.